भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सौम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आपले सौम्याचे साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आणि देवाचो पोत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सौम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सौम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदे तसे सता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदे तसे सता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदे तसे सता आणि सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन। सरल्या बावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सौम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि प्रितमेच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सौम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो अंकवार मरियेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन।
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदेन तशें जाता आनी सदां सर्वता आमेन. आनंदाचें मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमी जेजू जिवन जाता. जेजूक कुर्साच्या मरणा मुखांतर नास करूंक सुदेव मुखेल्यांनी येवजन केल्लें आनी तातूंत ते यशस्वी जाले. पूण जेजूच्या जिवंतपणा वरवीं तांचें येवजन निर्फळ जालें, कित्याक जेजूच्या जिवंतपणा वरवीं जेजून ससनाक मरणाक नास केलें आनी ससनाचें जिवीत आमकां उगडापें केलें. अशें ताचें जिवंतपण नव्या जिविताचो दारवटो जालो. जेजूच्या कुर्सा मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत लाभलां आनी पातका वरवीं धांपल्लीं सर्गींचीं दारां परत उगडल्यान. जेजूच्या जिवंतपणा विने आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमच्या जिणेचो वस्तू अस्पश्ट. देखून जर क्रिस्तांतय आमी जियेतांव आनी मरतांव तर आमी खंडीत जावन ताचे सोबे नव्या जिविताक उठतांव आनी ताचे संगे राजवट चलयतांव. पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणांत आमी वांटेलीं जातांव, पूण पातकां आनी ससान मरणांतावन आमी सुटोंक. अशें ह्या संवसारी राटावळी मदें आमची दिश्ट सर्गाक उबारूंक आमी दिसपट पेसाडूंक जाय. तर जिवंत जेजूक आमी आमच्या जिविताचें केंद्र करया आनी ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत रुपीत करया. अशें ताच्या जैतांत संपूर्णपणी भागीदार जावन सर्गींच्या राजाची हक्कदारां जावच्या बरवशान आमचें संवसारी जिवीत रुपीत करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी
आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदीन तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, सोमी जेजू सर्गार सडता. अशें दमदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळी जेजू लागीं विचारूंक लागलें, सोम्या, ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचें राज पुनर्स्थापीत करतलोय? पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळगडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेदवां तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या पंतांतावन पंता पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एका कुपान लिपयलो. अशें चडत वेतना ते आनिकी मळबाकच दिश्ट लावन आसता धवे वस्त्र न्हेसिल्ले 2 जण एकासणे तांचे सरशी उबे जाले. ते म्हणाले, गालिलियाच्या मनशांनो, तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेल्लो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक चडोवन वेतना पळयला तसोच तो परत्यान येतलो. जैतेवन जाल्लो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक परत येतलो. देखून आमी ताच्या दुसऱ्या येण्याक अत्रेगान राखून रावूंक जाय. तवळ पर्यंत आमी ताचें राज ह्या संवसारांत प्रगटूंक जाय आनी ताच्यो साक्षी जावन आमी सर्वांनी जियोंक जाय. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुझी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान
नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो अंकार मरियेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवता. पेंतेकोस्ताच्या परबेचो दीस आयलो आसता ते सोमेस्त एक सुवातेर संगता मेळोवन आसले. तेन्ना एकसने कठीण चड वारें आयिल्ले परी मळबार एक आवाज आयलो आनी ते बसोवन आसलेले त्या घरांत भरलो. तो वळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो. त्यो विंगड विंगड सावन तांचे मदल्या हर एकल्यांचेर वचून रावल्यो. ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचसक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. सरकार सोडून वेच्या फुडें जेजून ताच्या धर्मदूतांक पवित्र आत्मो बसयल्लो. अशें जेजून ताच्या शिसांक केल्ली बसवणी पूर्ण जाली आनी पवित्र सभा सलमोन आयली. पवित्र आत्म्याच्या येण्यान धर्मदूत धैर्यादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हूण परगटूंक लागले. अशें सबारांनी तांची पातकिजेनी बदलून जेजूक सोडवंदार म्हूण स्विकार केलो आनी पवित्र स्नान घेतलें. पवित्र आत्मो आज पवित्र सभेन ताचो वावर मुंदारिता आनी जेजूची सुवार्ता परगटोवंक प्रेरण दिता. पवित्र आत्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणे. आमचे थंय वस्ती करचो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांतय आमचे संगी आसा आनी आमी जेजूची सुवार्ता जियोवंक आनी परगटोवंक आमकां जागयता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेले आम बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर
भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदीन तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर आंकवार मरयेक कुडी आत्म्या समेत सर्गींक येतात. मरयेचें स्वर्गावरण सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट म्हणलें सत परगटता आनी त्या बरवशान आमी ह्या संवसारांत जियोंक आमकां उलो दिता. देवान मरयेक पातकाच्या खतांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पैणा उपरांत कुडी आत्म्या सवें तिका सर्गारवेचें भाग फावो केलें. सडवणेच्या चरित्रेंत मरयेचो पात्र विशेष आनी विशिश्ट जावन आसा. तिचो भावार्थ गूंड देवाची खुशी करूंक तिचें साधन अगणीत. देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्म्या समेत सर्गाक व्हेलें. अशें जंय जेजू आसा थंय तिकाय वेचें भाग फावो केलें. देवान मरयेक कुडी आत्म्या सवें सर्गाक व्हेल्ल्या पासत आमी देवाक वाखणया. सर्गाराची आमची माय आमकां तिचे सरशी येवंक एक वर्तें प्रेरण जावं. सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट अशें आसता ह्या 4 दिसाच्या संवसारांत यात्रिका परी जियेवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गींचें सूख भोगूंक अत्रेग्या. आमची कूड पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्या तर आमच्या आनी हेरांच्या कुडीक गौरव दिवया आनी आमच्या कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासून रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां एक वर्तें प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी
सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर अंकुर मरियेक सर्ग संवसाराचे राणी म्हूण कुरवार करतात. देवान आमकां ताचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक आनी मेल्ल्या उपरांत ताचे संगी सर्गार सूख भोगूंक म्हूण रचल्यान. देखून जिविताचे हर एक घडये आमी सर्गींच्या अत्रेगान जियोंक जाय आनी सर्गींचे सूख भोगूंक आयतीन जावंक जाय. सर्गार सांत भक्त देवाची स्तुती गातात आनी आमी एक दीस थंयसर येवंक आमकां प्रेरण दितात. सर्गींचे महिमेवंत पवित्र सभेंत संत भक्तां आनी देवदूतां संगी मोरी आमची माय सोंपता. देवपुताची आवय जावन सोडवणेच्या चरित्रेंत संपूर्ण सहकार दिल्ले तिका देवान सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या. तर तिका फावो जाल्ल्या ह्या वर्त्या गौरवा पासत आमी संतोश पावोंक जाय आनी सर्गी राजान तिका भेटोवंक दीस मेजूंक जाय. आज सर्गीन तावन मोरी आमची माय ती आमचे पासत देवा बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या लागीं विनाती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसावां मागता. तर मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण स्विकार करया आनी सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं कलतेपणी मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबांत देवा कडसूनचें बरें मोन आमचें तें रुपीत करूंक तिचें आदर्श घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेले बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी
आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदीं तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसताव. अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करताव. तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजू आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसावचे खातीर सोमिया काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. शांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर.
पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनंती कर देव कृपेचे माये आमा पासत विनंती कर बहु नितळी माये आमा पासत विनंती कर खत नातले माये आमा पासत विनंती कर आपुट माये आमा पासत विनंती कर मोगा पात्र माये आमा पासत विनंती कर विचित्र माये आमा पासत विनंती कर सुबोधिनी माये आमा पासत विनंती कर रसनाराचे माये आमा पासत विनंती कर सडवणदाराचे माये आमा पासत विनंती कर बहुशाणी अंकवारी आमा पासत विनंती कर माना पात्र अंकवारी आमा पासत विनंती कर परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासत विनंती कर पदवेदार अंकवारी आमा पासत विनंती कर दयाळी अंकवारी आमा पासत विनंती कर विश्वासी अंकवारी आमा पासत विनंती कर नीतीच्या आरशा आमा पासत विनंती कर जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनंती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनंती कर आत्मिक पलंगणा आमा पासत विनंती कर मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनंती कर भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनंती कर गुप्त गुलोबा आमा पासत विनंती कर दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनंती कर दाड्याच्या बुरसा आमा पासत विनंती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनंती कर सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनंती कर सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनंती कर फांत्या फाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनंती कर पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनंती कर पातक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनंती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनंती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनंती कर बोडव्यांचे राणीये आमा पासत विनंती कर पात्रियार्कांचे राणीये आमा पासत विनंती कर प्रवादींचे राणीये आमा पासत विनंती कर अपोस्तलांचे राणीये आमा पासत विनंती कर मार्तिरांचे राणीये आमा पासत विनंती कर अंकवारींचे राणीये आमा पासत विनंती कर सोमे सांता भक्तांचे राणीये आमा पासत विनंती कर सैंबाच्या खतावीण गरबी सांभाळले राणीये आमा पासत विनंती कर सर्गी घेतले राणीये आमा पासत विनंती कर बहु पवित्र रोजारीचे राणीये आमा पासत विनंती कर कुटुंबाचे राणीये आमा पासत विनंती कर समाधानाचे राणीये आमा पासत विनंती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले बगोस आमका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले दयेन आयक आमका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले काकोळ तामची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करी नका पण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो सांगचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आणि जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बाचावेचे इनाम आमकां सोडून दवरला भाग्यवंत अंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सांजुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 1 वाक्य 1 तावन 18। वेळा काळा पुर्वी सोबद आसलो, सोबदू देवासोवें आसलो, सोबदू देव जावन आसलो। वेळा काळा पुर्वींच तो देवासोवें आसलो। सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना। रचल्ले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो
आनी तो जिवस मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो। तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापोवंक काळोखा निमती जालें ना। देवान धाडलेलो एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुआंव। हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो, आपणा मारिफात सोमेस्त आनी सतमंचाक उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो। उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो। हर एक मनशाक उजवाडांतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो। तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मारिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना। तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच परजेन ताका घेतलो ना। पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें। ती जल्माली न्हय रक्तामासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं, बगार देवा वरवीं आनी सोबद मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली। महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहजली। जुआंवन ताचे विशयांत रुजवात दिवन परगटलें। तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदीं आसलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्नान घेता म्हूण जाचे विशयांत हांवें सांगिल्लें तो होच, ताचे परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कुरपे वयर कुरपा लाभल्या। कित्याक धर्मशास्त्र मोइजे मारिफात दिल्लें, पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयलें। कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुताक बापाची आमकां वळख करून दिल्या। देवाचें उतार हें। जेजूच्या देवसैमाक घड नातल्ली उंचाय आमकां पळोवंक मेळटा। वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो। हें उतर जेजू सासणीक म्हूण शिकयता। म्हणजे देवान संवसार रचतना जेजू अस्तित्वाक आयिल्लो न्हय वा सुवार्ता संवसाराक परगट जातानाय न्हय, बगार संवसाराच्या आरंभातावन आदींच बापा संगी महिमेन आसलोलो। आकाश आनी पृथ्वी रचच्या आदीं, वेळ काळ आरंभ जावच्या आदीं, सर्व रचना जावच्या पयलें तो आसलो, तो सासणातावन आसा। जुआंव आमकां फुडें सांगता, शब्द देवा सोवे आसलो, म्हणजे देवा संगी तो एक तरी वेगळो जण। बाप आनी शब्द दोग वेगवेगळे जण तरी अवर्णनीय एकतारांत एकवटल्यात। खंयसर सासणाक देवबाप आसलो की थंयसरच शब्द आसलो। एकच महिमेन, एकच वैभवान सासणाक सांगता आनी एकच देवपणांत। बिवरूंक जायना तसलो मिस्तेर तरी भावार्थान मानून घेवचें जाल्लें सत हें जावन आसा। शब्द देव जावन आसलो। जेजू क्रिस्त देवान रचल्लो दूत न्हय वा मनशा कुळाची सोडवण करूंक दैवीक सक्तेन रचल्लो देवाप्रास ल्हान रचना न्हय। देखून आमच्या भावार्थान आमी उसारून म्हणटा, देवाचो एकलोच पूत तो सर्व काळा आदीं बापातावन जल्माला, देवातावन देव, उजवाडातावन उजवाड, खऱ्या देवातावन उपजल्लो खरो देव। तो देवातावन जल्माला, ताका रसूंक ना, बापाच्याच सैमाचो, ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यांत। सांजुजेक बुधवाराचे मागणे। सरस्परा कणवळ्या बापा, आमच्या सोडवंदरा जेजूची आनी ताचे माये मरयेची मोगान आनी विश्वासपणान जतन घेवंक तुवें भाग्यवान जुजेक विंचलोय। तेच परी तुवें ताका आख्या पवित्र सभेचो आनी आमच्या दियेसचो शारोती जावन नेमलोय। ताच्या आदारान सोडवंदराचें जिवीत आमचें तें वाडत वचो आनी सोमेस्त मनशांक ताची सोडवण फावो जावं।
सक्कट कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवान जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासपणे पाळूंक आनी सोमेस्त वावराड्यांक तांच्या कामाचो प्रतिफळ मेळोवंक तुजे कृपेचो आदार दी म्हूण मागतां त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. हे भाग्यवंता जुसे, तुज्या आनंदाच्या वडपणा खातीर, तुज्या विनतेचे पदवे खातीर आनी तुज्या आपुरबायेच्या शेकायपणा खातीर मान आनी मोग फावो जाल्ल्या आपलो पोस्को बाप जावन विंचून काडलेल्या जेजू क्रिस्ता मुखार आनी आपलो अदीक निश्कळवंत पती जावन तुका विंचून काडिल्ले मोरये मुखार हांव आज तुका म्हज्या कुटुंबाचो, म्हज्या सर्व वस्तूंचो भोव मोगाळ मजतदार आनी पातयणेचो पालक म्हूण विंचून काडटां आनी केदींच तुका सांडचो ना म्हूण आनी हेरांनी तुका मान दिसो करतलो म्हूण तिर्निचेव करता. आतां तुज्या मांताच्या आश्र्या भितर म्हाका काणगे आनी दवर म्हूण तुजे लागीं लालेवन मागतां. हांव सदांच तुजो साकोर म्हणल्या बरी सर म्हज्या करण्यांनी म्हाका कुमोग कर. जेजू आनी मोरये कडेन म्हजे पासत विनाती कर आनी भोवकन म्हज्या मरणाच्या तणीर कळनासतना म्हाका बुजवण आनी बोळ दी. हे भाग्यवंता जुसे, जेजूच्या आनी मोरयेच्या हातांत तुवें प्राण केलोय. म्हज्या जिणेक मरणाची मोर पडटना हे भाग्यवंत बापा, जेजूक आनी मोरयेक संगताकान घेवन म्हजे कुमकेके आनी जोड दी म्हाका त्या वेळार हांवें मागची एकच बुजोवन तांच्या पवित्र हातांत प्राण करची. तुमच्या पवित्र हातांत जिणयेंत आनी मरणांत हे जेजू मोरी जुजे म्हजो आत्मो ओपून दिता. ये सांज जुजे बापा, आमचेर येवच्या इतल्या कश्टा मध्ये आमी तुज्या पांया लागीं येता आनी तुज्या पतिणेचे शेकाये उपरांत तुजी शेकाय आमी व्हडा पातयणेन मागता. तुजे मदें आनी पापकत्नांतल्या देवाच्या आंकवार माये मदें आसल्या मोगाच्या एकवटा वरवीं आनी जेजू बाळकातय तुवें दवरलेल्या एका बापयच्या मोगा वरवीं आमी तुजे कडेन मागता. पळय म्हूण काकुळतीच्या दोळ्यांनी त्या दायजाचेर जे सोम्या जेजू क्रिस्तान आपल्या रक्तान घेतला आनी तुजे पदवेन आनी कुमकेन आमच्या गरजांक आमकां पाव. हे भाग्यवंत कुटुंबाच्या जागृत राखण्या सोम्या जेजू क्रिस्तान विंचून काडल्या लोकांक सांबाळ. हे भोव मोगाळा बापा, ह्या संवसाराचेर पडलेल्या फटकेऱ्या शिकपाची आनी कोटेपणाची क्यास्त आमचे तावन पयस कर. हे भोव बळादीक शारोती सर्गीतावन आमचेर काकूळ दवरून आमकां यमकोंडाच्या पदवेचेर जैत व्हरूंक कुमोग कर. जशें आदी मगा जेजू बाळकाच्या जिवाचेर अनवर आयिल्ल्या वेळार तुवें ताका निवारलोय, तशेंच आतां देवाचे इगर्जेक दुस्मनाच्या पासांतली समेस्त वायटा विघ्नांतली सांबाळ. आमच्या हर एकल्यांचेर तुजी शेकाय सदांच आसूं दी. अशें तुज्या देखी प्रमाणे आनी तुज्या कुमके वरवीं शेगुणान जियोवच्याक, भक्तीपणान मोरच्याक आनी सर्गाराजान शासनाच्या सुखाक आमी पावच्याक. आमेन. बापसाहेबाच्या इराद्या खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समकाय येवं तुझी खुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान साव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसाच्या भक्तीपणां सदांनी सहभागी जावच्या सर्व भक्तिकांचेर आमी आतां सर्वेस्पर देवाची दाराळ बेसावां मागया. मोरी माय जेजू लागीं विनवणी करून दी आनी सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबांत सुख शांती समृद्धी फावो करून दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समकाय येवं तुझी खुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान साव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता
तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये भाग्यवंता सुसे देव मायेच्या पोती, सर्गींच्या सोबीत फुला पोदवेदार शेरोती. जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका. ये भाग्यवंता सुसे क्रिस्ताक पोसक्या बापा, रक्तान ताच्या सोडयल्या जातूं बापय भोगता. जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका. ये भाग्यवंता सुसे देव कुटुंबाच्या धन्या, विसनार देणी बेसावा वांटून धाड तूं आमकां. जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.